देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार. मोगाळ इश्टानो, कांय पावटी लोक आमकां अशें विचारता, तुका कोणें करपाक सांगलें, कोणें तुका ती पदवी दिली? जेजूच्या जिवितांत लेगून तशेंच घडलें. सोनवारा विशीं फारीजेव जेजूक प्रश्न विचारतात, पूण जेजू शांतपणी तांकां जाप दिता आनी म्हणटा, म्हजी पदवी देवा थावन येता. अनीत आनी भश्टपणा आड आमी आमचो ताळो उबारूंक जाय. जेजू आमकां एक बरी देख दिता. आमच्या जिवितांत स्वतान आनी नितीन वावरुच्याक देवाची मजत आमी मागया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मांडून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव.